फास्ट एक्शन घेवन तुमचेर असॉल्ट केस जी जाल्ली मायणा कुडटरे पुलीस स्टेशनार, तुमी पांचूय जाण पुलिसांक सस्पेंड केल्ले आसा. कशी कितें जालें? प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी रिपोर्टाचेर पांच जाणांक सस्पेंड केला, दोन PSI, one head constable आनी दोन पुलीस कॉन्स्टेबल. सो तांची combine departmental inquiry PHQ order issue करतले आनी त्या प्रमाणे तांकां इन्क्वायरी, तांची डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी सुरू जातली. मीन वायल तांकां हांगा एसपी सावथ रिजर्वाक एटॅच करपाची ऑर्डर आयिल्ली आसा, सो ते हांगा येवन रिपोर्ट करतले. अशें ह्यान फुडें अश्यो गजाली घडच्यो न्हू म्हणून तुमी कशें पळयता डिपार्टमेंटान? अशें घडचें न्हय म्हणून we will hold a meeting of all ICs आणि inform them that they should periodically brief their staff to behave politely. Sir, third degree दिवपी ते पुलिसांची नांवां कितें आशिल्ली टोटल पांच? एक पीएसआय आसा संकेत नायक, एक आसा गौरव, दुसरो आसा गौरव नायक, तिसरो आसा हेड कॉन्स्टेबल सुधीर सुधीर आणि दोन पीसीचें नांव आसा चेतन कोले आणि पुंडलीक परीट. तांकां सस्पेंड केल्ले आसा? ऑलरेडी पांच जाण.